मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी नियाळ करचे विशय जावन आसा सॅल्वेशन, सोडवण. खंडीत जावन आमकां सोडवणे विशांत आमी शिकाचे. हर एका दिसा आमकां शिकचें गरजेचें जावन आसा. हर एकली कोण सकट शिकूंक आसक्त आसात, एक बायबल काण घेया, नोटबूक काण घेया, पेन काण घेया आनी हें काण घेवन तुमी मागण्या सांगाता, कॉन्सन्ट्रेट करन मागण्या सांगाता तुमी आसतना खंडीत जावन देव आमचे लागीं वैयक्तीक रितीन उलोवचो अनभव आमकां जाता. जेजूस आमच्या मुखार रावून थंयसर बोधन करचें तसलें एक अनभव आमकां जाता. खंयच्या एका काळजान आमी ताका सोदतांगी तवळ ताकाच आमी मेळटा, म्हळ्यार तो आमकां मेळटा आनी तवळ आमचें जिवीत बदलता. देखून केवल एक काणी आयकुचे बरी, इन्फॉर्मेशन आयकुचे बरी वा थंयसर आयकनासतना तशें आयकनासतना बगर देवाक हांवें जाणा जायचें, जेजू क्रिस्ताक हांवें अनभव करीचें आनी की चड आनी चड ती सोडवण हांवें अनभव करीचें, तांचो असो संतोश हांवें अनभव करीचें म्हणून त्या आसक्तेन, त्या पातयेणेन, तें पातयेणेन कशें पातयेणी दाखोवची, तो बावार्थ आमी कसो दाखोवचो. एक कडेन बसून एकांत रितीन बसून एक बायबल काण घेवन, एक नोटबूक काण घेवन, एक पेन काण घेवन मागण्या सांगता, देव म्हज्या सांगता उलयता, म्हाका तो शिकयता म्हणल्यार तसल्या एका आसक्तेन आमी बसया भाव भयणीनो, आमी शिकया आनी वाडया आमी. ओके, सॅल्वेशना विशांत जायते विशय आमी शिकल्या. तुमी पळयल्यार खंडीत जावन तुमी फाटले थंयसर विडियो आसात, जायते विडियो आसात, तुमी थंयसर ते आयकल्यार भोव बरें. न्ही जावन शुभ वार्ता कितें, शुभ वार्ताची सकत कितें, शुभ वार्ता कित्याक परगट करीचें, कोणाक आमी परगट करीचें, हें सकड आमकां अर्थ जाल्यार सारक्या रितीन खंडीत आमचें क्रिस्तांव जिवीत बावार्थ आमचो घट जाता, तीर जाता आनी एक बरें एक क्रिस्तांव जिणें आमकां जियोंक साध्य जाता. नाजाल्यार एक सांप्रदायीक रितीचें, धार्मीक रितीन एक धर्म आनी त्या धर्माक संबंद जालें थोडे थंयसर आचार विचार मागणे संप्रदाय ते सकड थोडें आसता आनी तातूंत आमी बुडून त्याच रितीन जिवन आमचें जिवीत आखेर जाता. पूण आमच्या आत्म्याक खंयचीय सोडवण मेळना. कित्याक म्हळ्यार शुभ वार्ता आमी आयकुना आनी ताची महत्व आमकां गोत आसना, सोडवण म्हळ्यार कितें म्हणून आमकां गोत आसना. देखून दीस इज द फावंडेशन फॉर आ क्रिश्चन लायफ, आ फेथ. आमच्या बावार्थाची एक बुन्याद ही जावन आसा शुभ वार्ता. वॉट इज द फावंडेशन ऑफ क्रिश्चन लायफ म्हणून कोणें विचारल्यार गॉस्पल ऑफ जीसस क्रायस्ट, गॉस्पल ऑफ जीसस क्रायस्ट इज द फावंडेशन ऑफ आ फेथ ऑर आ क्रिश्चन लायफ. आमच्या क्रिस्तांव जिविताची वा आमच्या बावार्थाची बुन्याद कितें म्हणून कोणें विचारल्यार, कोणी विचारतात न्ही गे वा तुमकां डावट येता जावं पुरो, ती बुन्याद शुभ वार्ता मात्र जावन आसा. हें 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 15 सांत पाऊल सांगता. ओके, 15:3 ओके, 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 15:3 प्रप्रथम म्हणून तुमकां दिलो तो संदेश हो. पळया, प्रप्रथम म्हळ्यार सांत पाऊल थंयसर ताणें ताका घेतिल्लें तो संदेश ताणें आमकां दिला. सांत पाऊलाक कोणें दिल्लें न्ही, बगर ताणें घेतिल्लें. खंय तावन ताणें घेतिल्लें, देवा तावनूच ताका मेळिल्लें, मनशां तावन ताका मेळिल्लें न्ही, बगर देवा तावन सांत पाऊलक तें मेळ्ळें प्रप्रथम आनी तें अमुल्य म्हणून ताणें लेखून तो आमकां तो संदेश दिता. खंयचो तो संदेश? कोरिंत घरांक, कोरिंतांत आसच्या त्या क्रिस्तांवांक सांत पाऊल सांगता कितें म्हळ्यार, कितें सकड हांवें देवा थावन घेतलां गी तें थंयसर मोलादीक जावन आसा. ओके, ताका मेळिल्लें कितें म्हळ्यार थंयसर शुभ वार्ता ताका मेळ्ळी. ती खंयचें म्हळ्यार ताका कितें मेळ्ळें म्हळ्यार हांगा म्हणटा पवित्र पुस्तका प्रमाणें क्रिस्त आमच्या पातकां खातीर मेलो. ही कितें? ही शुभ वार्ता जावन आसा. ही शुभ वार्ता खंय म्हणून आसा म्हणून बरयलां म्हळ्यार थंयसर दुसऱ्या वर्सांत, थंयसर 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 15:2 थंयसर आसा. ओके, 1 तावन आमी वाचया. फर्स्ट
ओके, 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 15:1 तावन आमी वाचया. भावांनो, हांवें तुमकां परगट केल्ली सुवार्ता आतां हांव तुमच्या उडासा हाडटां. पळया, तुमच्या उडासा हाडा. ती तुमीच मानून घेतली आनी तातूंत तुमी आतांय स्थिर आसात. हांवें परगट केल्ल्या तशीच तुमी ती सांबाळशीत जाल्यार तिचे वरवीं तुमी तारण जोडटल्यात, नांतर तुमचो भावार्थ निर्फळ जातलो. पळया, हांवें मानून घेतलो तो सोस्सो प्रप्रथम म्हणून तुमकां दिल्लो तो संदेश. पळया, हांवें तुमकां बोधन केल्लो म्हणटा. शुभ वार्ता म्हणून तुमकां दाखयल्ली, थंयसर चित्रीत केल्ली ती तो संदेश खंयचो? तो प्रप्रथम मस्त गरजेचो तुमकां, तो हांवें तुमकां दिला. आय हँडेड इट ओवर टू यू. म्हळ्यार गॉस्पल, शुभ वार्ता म्हणून सांगता आसतना ताचें कंटेंट कितें इनवॉल्व जाता, कितें इनवॉल्व जाता म्हळ्यार हांगासर सांगता तो शुभ वार्तेचे कंटेंट्स कितें. बायबलांत जायत्यो विशय आसात, ते सकट शुभ वार्ता घे. एका रितीचे थंयसर गूड न्यूज बरे विशय, पूण हांगासर निर्दिश्ट जावन स्पेसिफीक जावन थंयसर म्हणटा पळया, प्रप्रथम म्हणून तुमकां दिल्लो तो संदेश खंयचो म्हळ्यार पळया वाचया. पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातकां खातीर मेलो, ताका निखेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसरे दिसा तो पुनर्जिवंत जालो. केफासाक आनी उपरांत 11 जाणांक तो दिश्टीक पडलो. पळया, मस्त प्रमुख जावन दिल्लो तो शुभ वार्ता. आनी शुभ वार्तेन आसची विशय कितें म्हळ्यार प्रप्रथम जावन खंयचो संदेश? पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातकां खातीर मेलो, ताका निखेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवंत जालो. केफासाक आनी उपरांत 11 जाणांक तो दिश्टीक पडलो. उपरांत एकच पोटी 552 चड जाणांक तो दिश्टी पडलो. तांचे मदले 16 जण अजून पर्यंत जिवंत आसात, पूण थोडे मॉर्न पावल्यात. हीच विशय सांपावलान थंयसर कोरिंतांक मात्र न्ही सकट सभांक थंयसर प्रसार केल्ली शुभ वार्तेचे कंटेंट्स जावन आसात. शुभ वार्ता म्हणून थंयसर पावलान थंयसर बोधन केल्लें आनी थंयसर शिकयल्लें तो संदेश जावन आसा न्ही, तातूंत एक कंटेंट आसा न्ही, ते विशय आसा. ओके, कितें म्हणून थंयसर विचारल्यार हेंच जावन आसा. जेजू क्रिस्त आमच्या पातकां खातीर थंयसर परिहार करचे खातीर ताणें थंयसर प्राण त्याग केलो आनी ताचे उपरांत कितें केलें, ताका थंयसर निखेपिलो आनी ताच्या तिसरे दिसा तो पुनर्जिवन जालो आनी ताच्या उपरांत तो दिश्टीक पडलो. हे सकट पॉयंट्स ते पुरा खाण घेवन पवित्र ग्रंथाच्या पवित्र पुस्तका प्रमाणे पोरण्या सोल्ल्याच्या त्या प्रवचना प्रमाणे आनी कितें सकट कीर्तन आनी प्रसाद ताच्या आधारार सांपावल थंयसर प्रूव करता. कितें म्हळ्यार जेजू क्रिस्त देवाचो पूत जावन आसा, तो अभिशिक्त थंयसर सोडवणदार तो जावन आसा म्हणून त्या पोरण्या सोल्ल्याच्या प्रकार थंयसर त्या आधारान तो प्रूव करतेत आसा. कित्याक ही शुभ वार्ता मस्त गरजेची? कित्याक गरजेची म्हळ्यार कित्याक जेजूचें मरण थंयसर मस्त गरजेचें, कित्याक पुनर्जिवनपण गरजेचें आनी तें कित्याक आमी पातयेचें म्हळ्यार मनशां हर एकलीं पातकी जावन आसात. देवाची महिमा तांणी होगडायली आनी देवान थंयसर जेजू क्रिस्ता मुखांतर मनशाक तें परत तें दिलें. कोणें सकड जेजू क्रिस्त थंय म्हळ्यार ह्या शुभ वार्ते थंय भावार्थ दवरलें की तांकां सगळ्यांकी थंयसर उचित रितीन थंयसर पातकांचें बोगसाणें मेळ्ळें आनी थंयसर नितीवंतपण मेळ्ळें. देवाच्या आजारपणांत रावचें बरी थंयसर नितीवंतपण आमकां मेळ्ळें आनी तसली वाट आमकां देवान उक्ती केली. हें सकड अल्टिमेट जावन आसा. ओके, हेंच शुभ वार्ते मुखांतर आमकां मेळचो लाभ जावन आसा. हाचे की व्हरतें लाभ कितें मेळटा म्हळ्यार कितेंच ना. एका पातक्याक म्हाका ह्या संवसारांत जिवन आसच्या म्हाका व्हडलें एक भाग कितें देवान दिलें म्हळ्यार देवाचो भुरगो जावचें एक भाग म्हाका दिला.
देवाचो पूत हें इमॅजीन करूंक की आमकां जायना. आनी देवाचें थंयसर भुरगो जावंक खंयची क्वॉलिटी ना, क्वॉलिफिकेशन ना, खंयची योग्यता ना. पुणून देव थंयसर जेसू क्रिस्त थंय दवरल्या त्या एका बाबाडता मुखांतर दवरल्या हर एकल्यान थंय खंयच्या रितीन बाबाडता दवरलें. शुभ वार्ता आयकून शुभ वार्ताचे थंयसर आदारार थंयसर जेसूस देवाचो पूत म्हणून आनी थंयसर पातकाचो बोगसाणें दिवचो, पातकां तावन सोडोवचो. जेसू क्रिस्ता मुखांतर म्हजी पातकां बोगशिल्यांत आनी देवान म्हाका नितीवंत केलां. कितें म्हणून नितीवंत केलां? नितीवंत म्हणून थंयसर नितीवंत केलां. हें हांव थंयसर काळजांत पातयेवन थंयसर जेसू क्रिस्त म्हणून रक्षक म्हजो सोडवणदार म्हणून म्हज्या आत्म्यांत हांव स्विकार करतना स्विकार करचें थंयसर भायले रितीन प्रकटण कितें जावन आसा म्हणल्यार हांवें तें काणी घेवचें थंयसर पवित्रान जावन आसा. सकट जाणां मोदें थंयसर त्या एका लोकां मोदें दुसऱ्या जाणां मोदें हांवें थंयसर जेसू क्रिस्ताक थंयसर पातयल्या म्हणल्यार ताका एक प्रूफ एविडन्स कितें म्हणल्यार थंयसर पवित्रान जावन आसा. खंडीत जावन पवित्रान मस्त गरजेचें जावन आसा. जेसू क्रिस्त म्हणटा न्ही गी जाणां मोदें कोण सकड म्हाका थंयसर ओपून काण येता गी ताका हांव सर्गार थंयसर ओपून घेता म्हणून. जण कोण सकड जाणां मोदें म्हाका ओपून काण घेना गी थंयसर आमी ताका ओपनचो ना म्हणून. जर तर तुजो नीज बाबार्थ जाला जाल्यार खंडीत जावन ताका फस्ट स्टेप जेसू क्रिस्ताक रक्षक जावन हांव ओपून काण घेतां. सासनीक जिवीत हांव पातयेतां. थंयसर कुडीचें पुनर्जीवनपण हांव पातयेतां. पातकाचें बोगसाणें हांव पातयेतां. आनी देखून आय एम रेडी टू टेक बॅप्टिजम. वय जेसू क्रिस्ता थंय एक जावंक हांव तयार आसा म्हणून. जेसू क्रिस्त थंय आमी एक जाताना बाबाडता थावन थंयसर शुभ वार्ता आयकून थंयसर ताचे थावन आयिल्ल्या बाबाडता मुखांतर आमी काण घेवचें तें पवित्र स्नान ताचे मुखांतर आमकां मेळचें कितें म्हणल्यार होली स्पिरीट आमकां मेळटा. आनी जेसू क्रिस्ता थंय हांव एक जाता आनी नवो जीव म्हाका मेळटा, नवें जिवीत आमकां मेळटा. 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 5:17 कोणी जेसू क्रिस्ता थंय एक जाती जाल्यार पळया कशें एक जावचें. पळया बाबाडता मुखांतर बाबार्थ खंय थावन येता? शुभ वार्ता आयकून. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 10:17 थंयसर आसा संदेश कितें म्हणल्यार थंयसर जेसू क्रिस्ताचें जनन, थंयसर मरण, जेसू क्रिस्ताचें समाधी जावं परत जेसू क्रिस्ताचें पुनर्जीवनपण, जेसू क्रिस्ताचें परत येणें ह्या विशयांत आसचें थंयसर बोधन जावन आसा शुभ वार्ता. ही शुभ वार्ता आमी आयकत आसतना आमचे भितर थंयसर भावार्थ उपजाता. आनी कशें येता म्हणल्यार देवान सांगलां देखून येता म्हणजे थंय. आमी कित्याक शुभ वार्ता परगट करिना म्हणल्यार देवान सांगल्या तें विशय तें आमकां थंयसर पातयणिना. आमकां धर्मांत आसा, आमच्या मनशान सांगल्या उतरांत आसा, आमी सरकारां थंय आमी थंयसर पातयणी दवरल्या, मनशां थंय दवरला, संवसाराच्या वस्तू थंय दवरला. आनी मनशांक पातयेवन वचो म्हणून हांव सांगिना, अधिकाऱ्यांक पातयेवन वचो म्हणून हांव सांगिना, पूण पातकाच्या बोगसाण्याच्या विशयांत, सस्नीक जिविता विशयांत, सर्गींच्या जिविताच्या विशयांत आमी पातयेचे थंयसर देवान सांगलें. देवान सांगलें मात्र आमी पातयेचे. देखून आमी मनशांक पातयल्यार त्या विशयाचेर आमचें पातयणी थंयसर व्यर्थ जाता आनी आमकां कितेंच प्रयोजनाक मेळना भाव भयणीनो. देखून दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट, मस्त गरजेचें जावन आसा. ही शुभ वार्ता विशयांत शुभ वार्ता आयकून आमी कितें करता? आमच्या काळजांत आमी पातयेता. जेसूक हांव ओपून काण घेतां, खंय जाल्यार हांव ओपून काण घेतां. देखून जेसू क्रिस्ता थंय हांव एक जातां. तुमच्या सर्व मुखार हांव थंयसर साक्ष दिता म्हणून थंयसर पवित्र स्नान खाण घेवचें. थंयसर खाण घेतना कितें जाता? थंयसर तो थंयसर न्याय तिरपा थावन भायर येता. उडास दवरा. थंयसर पवित्र स्नान म्हणचें थंयसर भायल्या थंयसर कामां थावन न्ही, भायल्या एका आचरणा थावन थंयसर दंडना थावन आमकां थंयसर राखूंक जायना. ओके, भायल्या कांय केवल एक थंयसर पवित्र स्नान केवल थंयसर
माथ्यार उदक ओतून गी वा थंयसर बुडून गी न्ही, बगर थंयसर तुमी उदक गरजेचें तुज्या माथ्यार घालतात गी वा तूं बुडताय गी तें इम्पॉर्टंट न्ही. वॉटर इज इम्पॉर्टंट, पूण केवल वॉटर मात्र असल्यार कांयच प्रयोजन ना. उदकांती आनी पवित्र आत्म्यान थंयसर आमी घेवंक आसा. म्हळ्यार उदक ओके, पवित्र आत्मो कशें? पवित्र आत्मो जायचें जाल्यार बावार्थ जायचेंच. उदक थंयसर माथ्यार घालूंक थंयसर बावार्थ जायचें म्हणना. पवित्रान काण गेल्ल्यांक थंयसर बावार्थ आसा म्हूण सांगल्यार थोड्यांक आसा थोड्यांक ना. थोडी बावार्थ आसली समेत पवित्रान काण घेनासतना आसात. पूण तांचो बावार्थ संपूर्ण जायचें जाल्यार तांचो थंयसर बावार्थ संपूर्ण जायचें जाल्यार तांणी पात येयल्लें थंयसर बहिरंग रितीन तांणी थंयसर घेजेस. बायल्या रितीन तांणी घेना जाल्यार खंडीत जावन तसल्या बावार्थाक थंयसर मोल ना. कितेंगी एक स्वार्था खातीर, खंयचे एका कम्फर्टा खातीर, खंयचेय एका कुशेक बली जावन आमी जेसू क्रिस्ताक थंयसर पातिल्ले बरी जालें. तें खंयचेय बेनिफीट आमकां हाडिना. आमकां कन्विक्ट जायचें. हें कन्विक्शन खंय तावन येवचें? शुभ वार्ते मुखांत. गॉस्पल वील कन्विक्ट अस. कशें? पवित्र आत्मो आमच्या भितर येता, तो आमकां शिकोवन दिता. शुभ वार्ता आयकत आसतना देवाचो आत्मो आमचे भितर थंयसर क्रिया करता, काम करता आनी तें कन्विक्शन आमकां दिता. जेसू देवाचो पूत जावन आसा, सोडवणदार जावन आसा, आमचो तो मोग करता आनी जेसू क्रिस्त म्हजे खातीर त्या पातकां खातीर ताणें थंयसर मरण अनुभव केला. जेसू क्रिस्त थंयसर समाधी जालो, म्हजी पातकां थंयसर समाधी जावन गेली. खंय? जेसू क्रिस्ताच्या कुडींत. जेसू तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जाता. नवेंच एक रुपांतर, एक महिमेचें थंयसर ताका रूप मेळ्ळें. रूप तेंच, पूण थंयसर महिमेचें रूप ताका मेळ्ळें. कुडीच्या सैमान कुडी सांगाता म्हळ्यार ग्लोरिफायड बॉडी ताका मेळ्ळी. तशेंच आमी तें पात येत आसतना आमच्या भितर हें एक रुपांतर जाता. आमच्या आत्म्यांत थंयसर बॉर्न अगेन आमी जाता. हें रुपांतर जावचें खंय? कुडींत न्ही, आमच्या मायंडान न्ही, बगर आमच्या आत्म्यांत हें जाता. हें आमकां कळीत जायचें. आमच्या आत्म्यांत जावचें कशें म्हळ्यार थ्रू द वर्ड ऑफ गॉड. देवाचें उतार सांगता, देवाचें उतरां मुखांतर थंयसर आमकां कळटा. आनी तें कळीत करचें कोणें म्हळ्यार होली स्पिरिटान, पवित्र आत्म्यान. आमी स्विकार केल्ल्या त्या पवित्र आत्म्यान आमकां कळीत करून दिवचें जावन आसा. आतां आमी थंयसर सोडवण जोडल्या म्हणून आमकां कोणें सांगचें? पवित्र आत्म्यान. म्हाका सांगूंक जायना तुका रक्षण मेळ्ळां गी, सोडवण मेळ्ळां गी, थंयसर देवाची भुरगीं जाल्यात गी ना गी, नव्यान जल्म जाल्यात गी म्हणून आमकां सांगूंक जायना. तुमी कितलीं अद्भुत केल्यार तुमी नव्यान जल्म जाल्यात गी म्हणून आमकां सांगूंक जायना, कोणायकी सांगूंक जायना. आनी सांगले तक्षण तुमी तें न्हीज जायचें म्हणून गरज ना. तुमी नव्यान जल्माचे जाल्यार तुमकां गॅरंटी कितें म्हळ्यार तुमच्या भितर आसो तो पवित्र आत्मो गॅरंटी जावन आसा. पवित्र आत्मो थंयसर सांगता, रोमाकारांक बरयिल्लें पत्र चॅप्टर 8 ओके, रोमाकारांक बरयिल्लें पत्र चॅप्टर 8:15 आमी वाचता. कित्याक तुमकां मेळ्ळलो, ओके 15 आनी 16 आमी वाचया. कित्याक तुमकां मेळ्ळलो आत्मो तुमच्या आदल्या, पळया केदळा मेळ्ळो तुमकां? वेन यू आर बॉर्न अगेन, वेन यू बिलीव्ड इन गॉस्पल. वेन यू बिलीव्ड इन गॉस्पल, जेसू क्रिस्ता थंय बावार्थ तुमी दवरता आसतना, ओके, थंयसर पवित्रान घेता आसतना बावार्थ दवरता आसतना, बावार्थ मस्त गरजेचो. ओके, थंयसर पवित्रान थंयसर बायलान तें दाखोवचें, थंय बावार्थ दवरला म्हणून बायलान तें दाखोवचें देवाचो भुरगो म्हणून. पूण बावार्थ दवरचें गरजेचें जावन आसा. पवित्र स्नान थंयसर बायलें एक प्रकटण मात्र जावन आसा. ओके, देवान पळया तुमकां, कित्याक तुमकां मेळ्ळलो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या भियाबरीत जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना, बगर तो तुमकां देवाची भुरगीं करता
आणि आपल्या बोळान देवाक आब्बा म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो मारिशें करता. पळया, आमी नीज देवाचीं भुरगीं आनी क्रिस्ताची म्हणून आमकां कितें म्हणटा म्हळ्यार देवाचो आत्मो आमी देवाचीं भुरगीं म्हणून आमच्या आत्म्याक रुजवात दिता. पळया, तो कितें करता, आमकां रुजवात दिता. आमी देवाचीं भुरगीं म्हणून तो रुजवात दिता. Holy Spirit is the only witness that we are the children of God. Who will witness? I cannot witness whether you are born again or not. I cannot witness whether you are child of God or not. Pun Holy Spirit living inside of you will it witness you that you are a Christian. तुम्ही नीज born again म्हणून, you are the child of most high God म्हणून, you are free from sin म्हणून. Sin has no power over you. Who will give you the conviction? It is the work of Holy Spirit in you. तुझे थंय पवित्र आत्मो आसल्यार, तुझे थंय आसो तो पवित्र आत्मो दिवचें कन्विक्शन कितें म्हळ्यार तूं देवाचो पूत. यू आर द चायल्ड ऑफ गॉड. तूं देवाचें भुरगें म्हणून थंयसर कन्विक्शन आमकां दिता. पळया, देवाचो आत्मो आमी देवाचीं भुरगीं म्हणून आमच्या आत्म्याक रुजवा दिता. दुसरें विटनेस खंयचें तुमी काणगे नाकात. ताणी सांगलें आनी सांगलें म्हणून तुमी खंयचें विटनेस काणगे नाकात. तुमचें अंतस्करण कितें सांगता, तुमचो आत्मो कितें सांगता, वॉट इज युअर स्पिरीट इज सेयींग, हू यू आर. तुजें अंतस्करण तुजे भितर जर तर सांगता जाल्यार देवाचें भुरगें, देवाचो भुरगो म्हणून सांगता जाल्यार तें पातये. बायलें कितेंय सांगून दिता तें पातये नाका. खंयच्या मनशान सांगचें तूं पातये नाका. तुजें अंतस्करण कितें सांगता तें गरजेचें जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार एकलो नव्यान जल्मल्ल्या त्या एका व्यक्ती थंय पवित्र आत्मो येवन निवास करता आनी तो पवित्र आत्मो आमच्या आत्म्या सांगता मेळून तो एक रुजवा दिता, कन्विक्शन दिता. तूं देवाचो भुरगो जावन आसाय, तुवें पाताक कर नजो. तूं थंयसर देवाचो भुरगो जाल्याय आनी मुखार पाताक तुवें कर नजो, पोट मार नजो. तूं आतां देवाचें मंदीर जालाय, तूं नीज क्रिस्तांव जालाय, तूं जेजू क्रिस्ताचो पाटलावदार जावन आसाय. आनी मुखार तूं असले अज्ञानांत जिये नाका, तूं एक मागणें नासतना जिये नाका. ह्या रितीच्या संवसाराच्या पाटल्यान तूं वचनाका. पळया, अर्येक सोडल्या उपरांत न्ही पवित्र आत्म्यान येवचें, पवित्र आत्म्यान येवचें आमकां अर्येका तावन सोडवून दिवंक दिता. तो तेंच सांगलें नव्यान जल्मल्या उपरांत आमच्या भितर पवित्र आत्मो आयल्या उपरांत एकूच पुटी आमचें जिवीत एकूच पुटी थंयसर एक सेंटली लायफ जायना, भाग्यवंता बरी आमी जायना, एकूच क्षणांत आमचें जायना. आमच्या भितर तें जाता, आत्म्यान जाता, कंप्लीट आत्म्यान जाता. इट इज फिनिश्ड आमच्या आत्म्यांत. जेजू क्रिस्त थंय एक जाताना आत्म्यांत आमी नवीं जाल्या, आत्म्यान जालें आमी नवीं जाल्या. पूण आतां आमच्या मायंडांत आमी न्यू जायजेत. आमच्या कुडींत, आमच्या मनांत, आमच्या हर एका चटवटिकेंत, हर एका दिसाच्या त्या एका जिवितांत आमी हर एका दिसा नवें सांवाडूंक आसा. देखून आमकां कितें जायचें, पवित्र आत्मो आमच्या भितर आसाचें. म्हज्या भितर हर एकल्याच्या भितर वैयक्तीक रितीन पवित्र आत्मो जायचें. आनी दुसरें थंयसर देवाच्या उतरांचें बोधन आमकां जायचें. देवाच्या उतराचें बोधन आमी शिकता आसतना आमकां खंडीत हें हर एका दिसा जाय. तवळ मात्र देवा विशांत, जेजू क्रिस्ता विशांत थंयसर जाणवाय मस्तू गरजेची आमकां. आनी ती आमचे थंय आसली ती कृपा, आमचे तें शांती समाधान आमचे थंय चड करता. देखून तें मस्तू गरजेचें जावन आसा. दॅट नॉलेज, तें नॉलेज म्हणटा आसतना खंयचेंय एक थंयसर इस्कालाक वचून आमी शिकचें तसली नॉलेज न्ही. बगर देवाच्या आजारपणांत बसून मागण्यांत थंयसर बावाडतांत आमचें काळीज उक्तें करन खालत्या काळजान मागता आसतना थंयसर देवाचें उतार शिकचें जावन आसा. तें तसली जाणवाय देवाच्या आजारपणान मेळची, तसली जाणवाय. देवाच्या आजारपणान तुमी आसात, बावाडतान तुमी बसल्यात, तुमी तान येवन आसात, तुमी अत्रेगून आसात,
देवाच्या उतराक तुमकां कितें मेळून आसा? देव तुमच्या मुखार रावून स्वताची वळख तुमकां दिवन आसा, तसली जाणवाय तुमकां दिवन आसा. असली जाणवाय आमकां जाय. खंय मुशेर जाय म्हळ्यार आमी ह्या भुमींत जिवच्या मुशेर आमकां असली जाणवाय आमी घेवनूच आसाचे. देवाच्या आनी जेजू क्रिस्ता विशांतली जाणवाय कित्याक जाय? कित्याक म्हळ्यार देवाची भुरगीं जावन आमी जियेचे न्ही गी. ऑटोमॅटीक जावन आमकां जियोंक जायना. आमी ते घेवनूच आसाचे. आमी तें बरोवनूच आसाचे आमच्या भितर. आमी जियेचे जाल्यार पळया, एक भुरगें ह्या संवसारांत थंयसर जल्म घेवंक ओके थंय एक खंयचेय प्रयत्न करीचे म्हणून ना. आवय बापूय थंयसर आवय बापूय मुखांतर तें भुरगें ह्या संवसारांत ह्या भुमींत येता. ओके आवय बापूय मुखांतर तें एक भुरगें थंयसर आमी सकड ह्या भुमीक आयल्या उपरांत हांगासर आमी जियेचे जाल्यार आमी स्वतंत्र रितीन जियेचे जाल्यार आमी कितें करीचें? हांवें थंयसर खायचें, पियेचें, उलयचें, ताचे उपरांत चलाचें, ताचे उपरांत वासीचें, कितें सकड करीचें? हांवें तर न्हिदाचें, हांवें तर न्हांयचें, हें सकड इंडिविज्युअली एक एक शिकून हांवें करतना मात्र आमची कूड ओके ह्या कुडीचें जिवीत थंयसर वाडून येता. आमची जाणवाय थंयसर वाडटा खंयची कुडीची. तशेंच आमचें आत्मीक जिवीत वाडावळ जायचें जाल्यार हांवें थंयसर जल्माल्या उपरांत देवाच्या कृपेंत हांव जल्मालो. देवाचो पूत जाल्ले देवाची कृपा जावन आसा. ओके नवें जल्म मेळ्ळो तो देवाची कृपा जावन आसा. हाका कितेंच हांवें करूं ना. आमी कितेंच प्रयत्न तें करूं ना. आमच्या स्वंत प्रयत्ना वरवीं आमच्या खंयच्याय बऱ्या कामा वरवीं आमी आत्म्यांत थंयसर आमी सोडवण घेवना बगर ताच्या कृपे वरवीं. एफेसाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत वाचता आमी 2:8 एफेसाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 2:8 पळया, ताचेर विश्वास दवरले वरवीं तुमकां सोडवण लाभल्या. पळया देवाची थंयसर कृपा ती जावन आसा, फुकट देणें जावन आसा. ओके ग्रेस म्हणटात. ओके ती सोडवण ओके लाभल्या. ताचे दयेन आमकां जाल्लें हें काम तें पळय, ताची दया तें फुकट जावन म्हाका मेळ्ळां. हांवें थंयसर पातयणी दवरली आनी तें म्हजें थंय स्विकार जालें. उचीत रितीन कितें मेळ्ळें आमकां थंयसर पातकांच्या बॉक्सांनी मेळ्ळें, सोडवण आमकां मेळ्ळें, देवाचें भुरगें जावचें एक भाग आमकां मेळ्ळें. शुभ वार्ता हांवें पातयेतना कितें जालें थंयसर देवान थंयसर म्हजो मोग कसो केलो म्हणून कशें जालें म्हणून खंयच्याय एका भावा भयणीन म्हाका थंयसर बोधन केलें वा थंयसर बायबलांतलें वाचतना म्हाका अर्थ जालें. हांवें पातयणी दवरली आनी पातयणी दवरतना थंयसर म्हजें थंय सोडवण मेळ्ळी. खंय मेळ्ळी? म्हज्या आत्म्यांत मेळ्ळी. थंयसर देवाच्या कृपे वरवीं बावार्ता मुखांतर पळया आमी कितें जोडलें थंयसर ताचेर दवरले बावार्ता वरवीं आमकां सोडवण लाभल्या जाल्यार ताचे दयेन आमकां जाल्लें काम तें. पळया खंयचो बावार्थ? जेजूस देवाचो पूत म्हणून आमी थंयसर बावार्थ दवरता आसतना एक व्हडलें मिराकल जालें. हें खंय भायर दिसना बगर आत्म्यांत जावचें मिराकल जावन आसा. आमकां मिराकल म्हळ्यार खंयचें? आमकां बायलांन दिसल्यार मात्र मिराकल म्हणून म्हणटा आमी. पूण हें मिराकल जावन आसा आमच्या दोळ्यांक दिसनातलें व्हडलें एक अद्भुत जावन आसा. पातक्याक थंयसर सर्गार आसच्या त्या पवित्र देवाचो भुरगो जमचें तें एक व्हडलें एक ग्रेटेस्ट मिराकल. पातकी जावन आसच्या म्हाका थंयसर दुश्ट जावन आसल्या थंयसर खंयच्याकी योग्य न्ही आसल्या खंयच्याकी उपकार नातल्या म्हाका थंयसर कोणाच्या लेखाक मेळनातल्या म्हाका थंयसर आयकल्ल्या शुभ वार्ते मुखांतर शुभ वार्ते थंय हांवें बाबार्थ दवरतना देवान दिल्लें व्हडलें एक ब्लेसिंग कितें म्हळ्यार ताच्या आत्म्याक म्हाका दिलां. ताच्या आत्म्याक दिल्ल्या मरिफात देवान कितें कन्फर्म केलें म्हळ्यार यू आर माय चायल्ड म्हळें. आज तावन तूं म्हजो पूत धू म्हणून थंयसर ताणें थंयसर आमकां स्विकार केलें आनी म्हाका एक कन्फर्मेशन तें पवित्र आत्म्याची मुद्रा आमचे थंय वतली. देवान आमचें तें केलें. थोडे पटी सैतानाचें वंचन आसा. ओके कितें आसा म्हळ्यार खंयचें वंचन म्हळ्यार तुमी सोडवण जोडीचें जाल्यार तुमी बरीं कामां करीचें.
असली बायले आचरणांत तुमी भाग घेजे म्हणलें थंयसर सैतानाचें वंचन जावन आसा. तुमी सोडवण जोडीचे जाल्यार तुमी थोडे थंयसर धार्मीक संप्रदायकांत तांतूं तुमी भाग घेजे. तें सैतानाचें वंचन जावन आसा. असलें जायत्या रितीचे सैतान थंयसर जायत्या बोधना मुखांत्र थंयसर क्रिस्तांवांक आनी दुसऱ्या जणांक थंयसर वंचन करन आसा. जायत्या वर्सां तावन तें वंचन जावन आसा, पूण आतां तें सोडून आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर सत जावन आसा. तें कितें सांगता की तें फायनल जावन आसा. तें कितें सांगता, तुमी तुमच्या त्या पळया तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान तुमचे वावटीचो फळ म्हणून तुमी कोणेय बाडाय उलोवंक नजो. पळय, दीस इज द ग्रेस ऑफ गॉड. इन देवाची कृपा जावन आसा, फुकट देणें. साल्वेशन इज द फ्री गिफ्ट ऑफ गॉड बाय जिजस क्रायस्ट. जेजू क्रिस्ता मुखांत्र आमकां मेळ्ळें एक फुकट देणें जावन आसा. हांवें कशें तें जोडलें? हांवें केवल बावडतो दवरलो मात्र. जेजू क्रिस्त थंयसर म्हजे खातीर पातक्याचो मोग करन थंयसर पातक्याक मेळ्ळें जाल्लें तें दंडन देवान जेजू क्रिस्ता थंय घालन म्हाका त्या दंडना थावन म्हाका सोडयलां म्हणून हांवें बावडतो दवरलो. तितलेंच बावडतो दवरलो आनी हांव भायर आयलें. पळया, जॉन चॅप्टर 3 वर्स 18 जो हांव चोवांजेल चॅप्टर 3 18 आमी वाचता. ओके, 16 वाचया. आमकां 18 जाय, पूण 16 वाचया आमी. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की, ओके 16 to 18, 3 16 to 18. ओके, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सत्पंतल्या कोणाचो नाश जायना जावच्याक, बगर ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक. कशें सस्नीक जिवीत आमी जोडीचें खंय? ताचें तें बावडतो दवरन हांवें थंयसर सस्नीक जिवीत जोडीचें. ओके, कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्ही, बगर ताचे मरिफात संवसाराची सोडवण जावच्याक. संवसार म्हळ्यार खंयचें? हांव आनी तूं थंयसर कोंडाक वसाचें म्हणून न्ही जेजू क्रिस्त आयलो. आमकां त्या पातकाच्या दंडना तावन कोंडा तावन त्या तिर्पा तावन आमकां थंयसर राखूंक जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयलो. 18 वर्स, पुताक सत्मंतल्याची नीत जायना. नो जजमेंट. पळया, जजमेंट ना. पुताक सत्मंतल्याची नीत जायना. पाताक म्हणून सांगू ना, पुताक सत्मंतल्याक थंयसर पवित्र जाला म्हणून सांगू ना, पातकी न्ही तो म्हणून बरोवं ना. मगर पुताक सत्मंतल्याची नीत जायना म्हणून सांगता. तो पातकीत, तो अशुद्धत, ताची कूड थंयसर गलीजत, तो पातकी जावन आसा, तो वंचक जावन आसा, अनितिवंतत. पूण थंयसर तीर्प ना. कारण कितें? जेजू क्रिस्त थंय दवरल्या पातयेणे वरवीं, बावार्ता वरवीं. दॅट इज द फ्री गिफ्ट ऑफ गॉड, दॅट फेथ. सत्मानचें म्हणटात न्ही, दॅट फेथ. ओके, जेजू क्रिस्ता थंय बावार्ता दवरन तीर्पाक वळख जायनासतना म्हाका राखता न्ही, दॅट इज फेथ. दॅट इज द हायेस्ट ब्लेसींग. ताच्या की व्हरतें एक ब्लेसींग खंयचें आसा गी म्हाका गोत्तू ना. एंत अल्टिमेट ब्लेसींग जावन आसा ताच्या थंय. पळया, पूण जो कोण ताका सत्मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत्मानिना. ह्या कारणा पासत ताची नीत जावन गेल्या. पळया, कोण ताका पातयेना, सत्मानिना, ताका ऑलरेडी थंयसर नीत जावन गेल्या खंय. जेजू क्रिस्ता थंय पातयेणी दवरल्यार तुका नीत ना. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 8 1 थंयसर आसा, जेजू क्रिस्ता थंय आसच्यांक कितें आसा? दंडन ना, दंडन तीर्प ना म्हणून आसा. जेजू क्रिस्तच म्हजो रक्षक, तोच म्हजो थंयसर सेवियर म्हजो जावन आसा, म्हजो सोडवणदार म्हणून हांव पातयेतना म्हाका फैसल आसचें ना म्हूण सांगता. म्हजी नीत जावची ना म्हणटा. तोच म्हजो सोडवणदार, तोच म्हजो देव म्हणून हांव पातयेतना थंयसर फैसल ना. पळया, जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जेतेल्याक आतां गुन्यांवकार म्हणचें फैसल लाभना.
म्हळ्यार बावार्थ दवरनेतल्याक कितें जाता तो ऑलरेडी थंयसर नितीक फसला म्हळ्यार ताका ऑलरेडी नीत जावन जाल्या आकाशार आनी भुमीचेर ह्या संवसारांत आसचें एकच एक नांव आमच्या सोडवणे खातीर आसचें एकच एक नांव आसा जेजू क्रिस्ताचें नांव दुसऱ्या खंयच्या नांवा फाटल्यान नांवा फाटल्यान वेताना आमी सैतानाच्या कुतंत्राक वळख जाता उडास तोरा जेजूचें नांव सोडून दुसरें खंयचें नांव थंयसर पाड गितर खंडीत जावन दुसरें नांव पाड म्हणून न्ही बगर जेजू क्रिस्ताचें नांव म्हणचें देवाचें नांव जावन आसा द नेम ऑफ जीसस इज नेम ऑफ गॉड ह्या नांवाक एक सकत आसा ह्या नांवाची सकत कितें म्हळ्यार सॅल्वेशन ह्या नांवाचें अर्थ सेवियर सॅल्वेशन जेजू म्हणून ताका थंयसर नांव दितेलें ओके माथेवाच्या वांजलांत आमी वाचता न्ही जुसेक थंयसर देवदूत थंयसर दर्शन दिवन सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 21 अंत थंयसर आसा ती एका पुताक प्रसूत जातेली पळया तुवें ताका पळया एंजल थंयसर जोसेफा कडेन जुजे लागीं तो उलोवन आसा थंयसर ती एका पुताक प्रसूत जातेली तुवें ताका जेसू म्हणून नांव दवरूंक जाय पळया जेसू म्हणून कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो तो कितें करता जेसू म्हळ्यार कितें जेसू म्हणून नांव दवरिचें कित्याक म्हळ्यार ताच्या आपले परजेक तिच्या पातकांतली तो सोडयतलो पळया तो सोडवणदार देव जावन आसा ती सोडवण हाडचें नांव जावन आसा तें एक मनीस आसा पर्सन आसा एक नांव तुमी सांगतना इट रिप्रेझेंट्स एक पर्सना विशयान सांगता एक व्यक्ती विशांत थंयसर सांगता आतां हांव तुमी तुमच्या भुरग्यांक थंयसर एका आंगडीक सांगतात आनी हें वसा आनी म्हजें नांव सांगून हें तुमी हाडून या म्हणून तुमी सांगतात तुमचीं भुरगीं वचून त्या शॉपाक वेतात आनी थंयसर आमकां असल्या व्यक्तीन सांगलां ह्या एका नांवाच्या व्यक्तीन म्हाका धाडला म्हणून सांगता आसतना ते तुमकां पळोवन तो आयटम दिना बगर तुमकां पातयेवनी तो दिना बगर तुमी कोणाचें नांव तुमी सांगलां गी त्या व्यक्तीचेर आसच्या पातयेणेचेर तुमकां तें वस्त दिवन थंय धाडटा तुमचें नांव तांकां गोत्तू ना जावं पुरो पूण तुमी सांगचें नांव आसा न्ही गे तें इम्पॉर्टंट न्ही गे कित्याक म्हळ्यार तें नांव सांगता आसतना तें नांव थंयसर एक व्यक्तीक थंयसर सुचित करता तशेंच तुमी जेजू म्हणून सांगतना खंडीत जेजू आमच्या मदगांत आसा देखूनच सांगलें हें नांव हें पर्सन जेजू म्हणलो पर्सन थंयसर ह्या नांवां तावन ताचो अर्थ सिंपल देवा तावन न्ही आसतना दुसऱ्या कोणाय तावनी थंयसर रक्षण ना तर देवा तावन रक्षण जाय जाल्यार जेजू म्हणून तुमी कित्याक सांगता तर जेजू तो देव जावन आसा कन्फ्युजनूच नाका देवच जेजू जावन आसा रक्षण सोडवण जेजू क्रिस्ता मुखांतर मात्र देवा तावन मात्र मनशा तावन असाध्य पूण देवा तावन हर एक साध्य म्हूण सांगलें न्ही गे थंयसर एकलो धनीक युवक थंयसर येता थंय म्हणटा न्ही गे एक खरें त्या सुवेच्या बेड्यांत लावन वेचें सलिसायचें म्हणटा थंय शीस म्हणटा तर आमी कोणें थंयसर रक्षण जोडचें म्हणून पूण थंयसर मनशा वरवीं हें साध्य पूण देवा तावन हर एक संगती साध्य म्हणटा एका मनशाक सोडवण दिवंक ओके एकल्याक थंयसर सोडोवंक राखूंक वा थंयसर पातकां तावन उतरोवन थंयसर सस्नीक जिवीत सोडूंक मनशाचें बोळा तावन वा मनशाच्या तें एका खंयचेय आचार विचार जावंक पुरो धर्मा तावन जावंक पुरो साध्य ना ह्या भुमींत आसच्या खंयच्याय मनशा तावनी मनशाच्या नांवा तावनी तें साध्य ना एकल्याक मात्र तें साध्य तें देवाक मात्र साध्य जावन आसा देखून तो थंयसर आपोस्तलांच्या कृत्य पुस्तकांत थंयसर सांगता न्ही गे आकाशाचेर आनी भुमीचेर थंयसर सोडवण दिवंक शकता तसलें एकच एक नांव जेजू क्रिस्ताचें नांव म्हणून सांगता तर जेजूचें नांव कोणाचें नांव जेजूचें नांव देवाचें नांव जावन आसा
तर देव कोण जावन आसा? जेजूस देव जावन आसा. कोण आतावन सोडवण? देव आतावन, जेजू क्रिस्त आतावन. मोगाच्या भाव भयणीनो, हे एक सोडवण आमी जोडल्या उपरांत आमचें जिवीत मुखार त्या एका सोडवणेंत वसाचें. आमी कितें जोडलां गी तें सोडवण, ओके, नीस जावन आमी नियाळ करीचे, मुखलें जिवीत आमी नियाळ करीचे खंडीत जावन. नाजाल्यार आमकां जिवंक जायना. त्या एका सॅल्वेशनांत आमी जिवंक आसा. पयलीं आमी तें जोडीचें, ताच्या उपरांत आमी तातूंत मुखार वसाचें. सोडवण उचित रितीन आमकां मेळना. देवाच्या कृपे वरवीं थंयसर सोडवण आमकां मेळ्ळ्या. भावार्था मुखांतर आमकां तें मेळटा. आमकां मेळ्ळें थंयसर भुरगीं, देवाचें भुरगीं आमी जाल्या, ओके, हें बरेंच. ताका आमी कितेंच करूं ना. पातकाच्या बारीकपणा पासत कितें करूं ना. आमी नितीवंतपणा पासत आमी कितेंच करूं ना. त्या दंडान थावन राखूंक आमी कितेंच करूं ना. बगर देवाच्या कृपे वरवीं, दये वरवीं आमचें थंय देवान तें केलां. देवानच आमचें तें केलां. देवान तें केलां. आमच्या त्या प्रयत्नांत आमकां तें मेळोना. बगर हें कोणें आमचें तें हाडिल्लें? देवानच तें हाडिल्लें. कित्याक शुभ वार्ता तोच जावन आसा. उतारच तो जावन आसा. उतार ताणेंच दिल्लें आनी तें क्रिया केली कोणें? ताणेंच जावन आसा. आनी ताणें तें क्रिया केल्ले वरवीं म्हज्या भितर थंयसर शुभ वार्ता आयली. ताच्या उपरांत कितें? मुखार आमी खंडीत शिकूंक आसा. ओके, शिकया मुखल्या क्लाशींत. देवाक आमी अर्गां दिवया. थँक्यू जिजस. बापा, तुवें आमकां शिकोवन दिल्या ह्या आत्मीक सतां पासून तुका हांव अर्गां दितां सोम्या जेजू. वय बापा, शुभ वार्तेची सखत, शुभ वार्तेचो महत्व आमकां जायत्या उतरां मुखांतर आमकां तुवें थंयसर कळीत करून दिल्याय. देखून आमच्या काळजांत बापा, आमच्या आत्म्यांत त्या सोडवणेचो आनंद अनुभव करचे बरी तुवें केलां सोम्या. देखून हांव तुका अर्गां दितां सोम्या जेजू. बापा, कोणे सकड ही शुभ वार्ता आयकून, कोण सकड शिकून आसात की तांकां सगळें पासून तुका हांव अर्गां दितां बापा. हर एकल्यांचें जिवीत बापा अद्भुत रितीचें जिवीत जावं दी बापा. साक्षीचें जिवीत जावं दी सोम्या जेजू. बापा, देवाची भुरगीं जावन जिवंक जाय जाल्लें तसलें भाग आमकां तुवें फावो केल्ल्या पासून तुका हांव अर्गां दितां. त्या देवाच्या भुरग्यांच्या अधिकारान जिवंक जाय जाल्ली कृपा हर एकल्यांक तूं फावो कर मागता. हांव हें सगळें मागणें करतां जेजू क्रिस्ताचे नांवान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड.